प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिव म्हणटा. आयज सोमवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुची 16 चीट 9-15 पर्यंत. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. सातोड्याच्या पयल्या दिसा सकाळीं पुनर्जिवंत जावन जेजू पयलो मारी मग्दलेनांक दिश्टी पडलो. तिचे वेले ताणें 7 देंवचार काडलेले. तिणे वचून ताचे बरोबर आसताली आनी आतां दूख करून रडटाली तांकां कोळीत केलें. पूण तो जिवो आसा आनी तिका दिश्टी पडला म्हूण ताणें आयकूनय स्वत मानूंक ना. जेजू दोगां शिसांक दिश्टी पडटा. हाचे उपरांत तांचे भितरले दोग जाण एका गांवांत चलून वेताले. दुसरें एक ग्रूप घेवन तो तांकां दिश्टी पडलो. तांणी येवन हेरांक सांगलें, पूण हांचेय तांणी स्वत मानूंक ना. जेजू 11 जाणांक दिश्टी पडटा. शेकी 11 जाण जेवता आसतना तांकां तो दिश्टी पडलो. आपणाक पुनर्जिवन जाल्लो देखलोलो तांचे ताणें स्वत मानून घेतलें ना. देखून भावार्थ तुरचे सुवातेर आपलेंच खरें करून रावलें म्हणून ताणें तांकां भेश्टायले. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रोशणेक सूप वर्तमान परगटात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचतां, आमी आजुनूय पास्कांच्या परबेच्या दिसा आसात. कित्याक ह्या सुमानान जी आमी जे शिवर्तमान आमी आयकलां, वय काल आमी शिवर्तमान जे पास्कांच्या दिसा जाल्लें तें ना कालचें, पूण ह्या सुमानान काल सोडून सगळीं जीं शिवर्तमानां जें देवाचें उतर आमी आयकतां तें जावन आसा जें घडलें पास्कांच्या दिसा, इस्टर संडे. आनी भाव भयणीनो, आयज कितें घडटा? आयज जें शिवर्तमान आमी माकुचें जें आयकलां त्या शिवर्तमानान आमी आयकतां की जेजू पयलो जेन्ना पुनर्जिवन जालो तो मारी मग्दलेनांक मेवता, ताज्या उपरांत बायलांक मेवता, ताज्या उपरांत ते दोग शीस पेद्रू आनी क्लिओपास ते जेरुजलेम गांवांत थान एमॉस जागाचेर वेताले. आनी थंयचो त्या वाटेर जेजू तांकां मेवता. आनी जेन्ना ते उंडो खातात वो जेजू उणो मोडटा आपल्या हातांनी, तेन्ना तांचे दोळे उगटे जातात. आनी ते ताका ओकतात, पूण तांच्या कडसून लोक भायर वेता. आनी तेज्या उपरांत जेजू त्याच दिसा 11 शिसांक जेरुजलेम गांवांत परत मेवता. भाव भयणीनो, आनी जेन्ना जेजू तांकां मेवता जेजू कितें करता? जेजू खोशी आसा तांचे वयर. त्या 11 शिसांक पयल्या त्या बायलांनी सांगलें, मारी मग्दलेनान सांगलें, मागीर ते दोग शीस जे जेजूक मेवले ते पोतून वचून तांकां जेजूंक सांगलें, त्या शिसांक सांगलें. पूण हे शीस जे जेजूचे आहले ते भावार्ड धरूंक नासले. ते हे की जेजू पुनर्जिवन जाला म्हणून त्या लोक त्या शिसांनी भावार्ड धरूंक ना. आनी ते हे जी बरी खबर तांकां मेवली ती बरी खबर ताणें स्वत मानूंक ना. आनी कितें घडटा? जेन्ना जेजू तांच्या बरोबर येता, तांच्या फुडें उबो रावता, तांकां सांगता, तुमकां म्हणटा ही बरी खबर की हांव मोत्तलो आनी पुनर्जिवन जातलो. ही बरी खबर तुमकां पुनर्जिवपाची हांवें तुमकां पयलींच सांगलेली, पूण तरी तुमी स्वत मानूंक ना. तेजे उपरांत ह्या लोकांनी सगळें सांगलां तुमकां की हांव पुनर्जिवन जालां म्हणून, हांव जिवो आसा म्हणून, तरी तुमी स्वत मानूंक ना. तो तांकां भेश्टायता. कित्याक भेश्टायता? कित्याक ह्या ह्या शिसांनी हें जी बरी खबर आसली ती मानूंक ना म्हणून, ती ताचेर स्वत मानूंक ना म्हणून. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना तो तांकां भेश्टायता तेजे उपरांत तांकां तो एक बरी खबर दिता. तो म्हणटा, वसात म्हणटा, आख्ख्या संवसारांत वसात आनी शिवर्तमान परगट करा. भाव भयणीनो, आमी जेन्ना देवाच्या मोगाची चाल पळयता, जेजूची चाल पळयता, कितें जाता? तो पळयता की हे भावार्थ हे आपले शीस ताच्या उतराचेर भावार्थ धरूंक नासले. जी बरी खबर आसली की तो पुनर्जिवन जाला ती ते स्वत मानानासले, पूण तरी तांकां भेश्टाय त्या उपरांत तो तांकां ही बरी खबर दिता, तांकां काम दिता. तो म्हणटा वसात आनी हे शिवर्तमान परगट करा. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी हे शिवर्तमान आयकता आमकां कितें लागता? आमी म्हणटा जेजून ह्या शिसांक आपले भेश्टायले, पूण आमी
कितें कोत्ता ह्या वेळार? आमी 2000 वर्सां जावन जेजू ह्यो संवसारान येयलो, तो पोत्तून आमचे पासत मेलो कुर्सा, तो पुनर्जोन जालो, तो आतां सोर्गींच्या बापाच्या उजव्याक बसला. आनी आतां आमकां ही जी आज्ञा दिल्या, जी ती दीस आपल्या शिसांक दिल्ली, ती आज्ञा आमकांय दिता. कित्याक आमी जे लोक भावार्थी आसा, त्या भावार्थ्यांक ही आज्ञा आसा. कितें आज्ञा? वसात आनी आख्ख्या संवसारांत शिवर्तमान परगट करा. भाव भयणीनो, आमी केन्नाय सजमता की हें काम फकत थोड्या लोकांचें, थोड्या लोकांचें म्हणजे जो लोक देवाचें उतर परगट करता, पाद्रींचें, माद्रींचें, हें काम तांचें. भाव भयणीनो, देवान आमकां, जेजून आमकां सांगलां, जो कोण ताचें काम करचो ना, देव दुसऱ्या दुसऱ्या लोकांक हाडटलो आनी हें आपलें शिवर्तमान परगट करतलो. कित्याक आयज ज्या लोकांक देवान विचून काडल्या हें देवाचें उतर परगट करपाक, तो लोक परगट करिना. तो इतलो भिरांतीन बसला, COVID-19 चलता, घरान बसले आमी. आनी ही बरी खबर जेजूची की जेजू पुनर्जोन जाला, ही बरी खबर दिवपाक आमी ना, आमी भायर सरना. कित्याक आमी आमच्या जिवितांक भिरांतीन बसल्या. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू पुनर्जोन जाला, खरेंच आमकां भायर वचपाची गरज, सगळ्यांक बरी खबर दिवपाची. पूण आमी आतां ह्या व्हायरसाक घेवन आमी आमच्या घरान, आमच्या कोदेलीचेर, आमी आमच्या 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 पालासांनी बसल्या. कित्याक आमकां भिरांत आयल्या. ह्या शिसांक भिरांत आसली, देखून ते भायर वचोंक ना, ते भिरांतीन बसले. कित्याक तांकां ते सजमतले? आतां जुदेव लोक तांकांय जियेशी मारतले म्हणून. पूण भाव पयलें, जेन्ना आमी जाणा की जेजू खरेंच पुनर्जीवन जाला, ही आमकां सर्गींची वाट्टाणें उक्तें केल्या. आमीच खरें ही हो देवाचो मोग आपणायला, ही मिलाग्री आमी सगळे आमचे सालवासां आमकां मेवला. तर आमी ही बरी खबर जी आमकां मेवल्या जेजूची, ही आमी दुसऱ्यांक दिवपाक आमी आयज फुडें सरोंक जाय. पूण कितें घडटा? आमी आयज भावार्थी म्हणटा, पूण आमी ही बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक पावना. आमी फकत जी वायट खबर आहा, ही भिरांतीची खबर आहा व्हायरसाची, लोक मरता, हें जाता, तें जाता, तीच खबर आमी दिवपाक आमी फुडें सरता. पळयात भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आतां आमकां इंटरनेट आसा, आमचे कडेन मोबायल आसा, आमचे कडेन स्मार्टफोन आसा, वॉट्सॅप आसा. आनी ह्या वॉट्सॅपाचेर आमी कितें खबरो धाडटा? देवाचें उतर धाडटा की देवान म्हाका कितें केलां तें? वो फकत आमी सांगता, आरे हो मेलो, तो मेलो, ताका व्हायरस जालें, ताका व्हायरस जालें, ताका इंजेक्शन दिवंक जाय, ताका वॅक्सिनेशन दिवंक जाय, ह्योच खबरोच आमच्यो चलता. आनी कितें म्हणलें, ताणें कितें म्हणलें? गरज आमकां ही बरी खबर जेजूची सगळ्या कडेन परगट करपाक, की जेजू खरें जिवो जाला. जेन्ना आमकां जेजू आमच्या भितर आसा, व्हायरस आमकां लागता, ताचें उतर म्हणटा, ताच्या घाणी आमकां पेकोणी मेवली. पूण आमी कितें घेवन बसल्या? आमी हांगा कितें चलता, थंय कितें चलता, टॅलिविजन कितें चलता, आनी देखून आमकां ही भिरांत आसा. आयज भाव भयणीनो, आमच्या मनाची नरसोणी करया, आमी आमचें मन बदलोया. हें देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून, हें देवाचें उतर की जेजू खरें जिवो आसा, ही हें आमी आमच्या जिवितांत जैतिवन जिवन जिवीत जिवन दुसऱ्यांकी बरी खबर दिवपाक आमी वावरुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक आयज एक बरो दीस आवडेता. आनी हांव सजमता की आयज थान आमी सगळीं ही बरी खबर दुसऱ्यांक सांगतली. वायट खबर जी आसा आमच्या आमच्या आमच्याच कडेन ती मोत्तली, पूण बरी खबर आमी दुसऱ्यांक पुरगोट करपाक आनी आमी हें जैतिवन जिवीत जिवोवपाक आमी आयज थान कमेस करुया. तुमकां सगळ्यांक एक बरो दीस आवडेता. पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां आहा जिजान. तुमकां जेजूचो, सर्गींच्या बापाचो आनी पवित्र आत्म्याचो एक बरो दीस हांव आवडटा.